सुमार 10 वर्सां आदली काल्पनीक काणी ही. त्या एका हळ्ळेंतल्या फिरगजींत एक व्यक्ती आसलो. आपणाकच आपूण देवासपण असो व्यक्ती म्हूण तो चिंतलो. ताचें नांव तोमास. आनी सगळो लोकय ताका मानतालो. खऱ्यान तो एक बरो व्यक्तीच जावन आसलो. ताच्या पयल्या कुंभाराच्या दिसा तावन तोवळ ताका 50 वर्सां राय एकच एक आयताराच्या सकाळींचे मीस ताणें कळोवंक ना. आनी 15 मिनटां पयलेंत आयताराच्या सकाळी मिसाक तो इगर्जेक हजर आसतलो. जर मीस कळ्ळ्यार आपणाक पाताक जाता म्हणली एक भियें ताका आसलें. आनी मिसाक वसा जायस तो खायदो मात्र न्हय. मिसाक वचना जाल्यार ताका समाधान ना. कितेंगी घडात, कितेंगी जायत अशें ताचें चिंताप. मिसाक वचा जाय म्हूण न्हू ताच्या मालगड्यांनी ताका शिकयल्लें. आनी हो एक विश्वास ताचो. देखून मीस तो खंयच्याय कारणां खातीर कळनातलो ताका कुलकुलो ताप येवन दाक्तेरान मिसाक वचना म्हूण सांगल्यार कितें कुटमांत काजार सोबाणां आसल्यार वा कसलें कारण आसल्यार तोमास आयताराच्या सकाळी मिसाक वचनासतना रावना. आनी त्या एका दिसा सकाळीं 7 वरांच्या मिसाक तोमास भायर सरता. ताच्या घरा तावन ती वाट एक वोणी म्हणटा आमी. म्हणजे मेन रोड न्ही, डांबर रोड न्ही, मातयेचो रोड, बारीक वाट. घरा तावन त्या वाटेक पावतना इल्लें चलोन मुखार येतना तोमासाक कळटा आतां अडखळ हांगासर आयल्या. कित्याक म्हळ्यार एक राक्षसा कास्तोसो रूख त्या वाटेर आड न्हिदला, आड पडला. तोमास एक घडी कंतिश्ट जाता. आतां कितें करचें ताका कळटा. तो आयतारचो दीस जाल्ल्यान ते 2 वरे तोमासाच्या पयलें त्या वाटेर कोणी पाशार जावना. तोमासच पयलो व्यक्ती. आतां कितें करचें. आतां ह्या रुखाक कितें वेवस्था करया म्हळ्यार मीस सुकता. मीस सुकचें न्ही, मीस सुकता म्हूण चिंतचेंच तोमासाक तडवंक जायनातलें. आनी मीस सुकल्यार देखून हांगा चिंतूंक वेळ ना. वेळ केल्यार मीस सुकता. देखून तोमास कितें करता. मांकडा बरी त्या रुखाक उमकोळण मुळ्ळ्या बरी. म्हणजे आड पडला रूख, मोठे फांटे आसात, शीदा उतरोवंक जायना. खंय खंय पुरो हात धरता, थोड्या कडेन वयर चडटा, थोड्या कडेन मदल्यान रिगता. काल म्हणींग कर, कुस्ती कर, दिशिल्ल्यान पाशार जाता. आनी मिसाक वेळ जाता म्हणून धांवता. आनी वेळार इगर्जेक पावता. मीस आराम जाता. तोमासान भक्तीपणान मीस विठयलां. मीस अखेर जावन इगर्जी थावन लोक भायर येताना त्या लोकांक एक भयंकर दुखाळ खबर राखून आसता. तोमासाच्या घरा भोंवतणी म्हणजे त्या वणीर कोणाक येवंक आसा थंयसर फकत 3-4 क्रिस्तांव कुटुंबां आसचीं. आनी म्हयन्याचो पयलो आयतार तो जाल्ल्यान वडिलांची संवय कितें म्हळ्यार तांणी उपरांतल्या त्या 11 वराच्या मिसाक वेचें. दोतोर ना देखून धाकटुल्या भुरग्यांक सकाळींच्या मिसाक धाडचें. शेजारचीं तोमासाच्या शेजारचीं तेगां धाकटुलीं मुग्ध भुरगीं सोबीत न्हेसून कुशेन म्हणल्या परी त्या वणींतल्यान मिसाक भायर सरून चलोन येतालीं. आनी त्या भुरग्यांकी हो आड पडिल्लो रूख अडखळ हाडटा. भुरग्यांकी निराश भोगता. रूख पडला, आतां मिसाक कशें वेचें. तोमासान रूख उतरोवन तो गेला. पूण हीं भुरगीं खंडीत तें उतरोवन वचोंक तीं सखनांत. तांकांच तें कळटा. पूण मिसाक वेचें आतुराय भुरग्यांकी आसता. देखून तीं कितें करतात. ह्या रुखाक उतरोवन वचोंक सादना ताच्या बगलेनच एक उबार मातयेचो दोरो आसता. कश्टान म्हणल्या परी भुरगीं त्या दोऱ्याक सोडटात, साहस करतात. आनी भुरगीं कशीं तीं तेगाय जाणां हाताक हात दिवन म्हणल्या परी सोडटात. सोडोन जातस तो रूख कितून म्हणसर आड पडला त्या वयल्यान थावन वाट उतरोवचें प्रयत्न तीं करता आसतना त्या दोऱ्यार मुखल्या भुरगें ताका कळीत नासतना थंयसर कट्ट जावन पडिल्ल्या इलेक्ट्रीक वायराचेरच पांय दवरता.
आनी ते पांय दवरल्या तक्षण उरलीं दोगांय भुरगीं ताच्या बगलेनूच आसता ताका आपडटात आनी ते कांय जाणां तीं आंजाळ भुरगीं त्याच क्षणान थंयसो उस्वास रावता. तें दृश्य इतलें भयानक आशिल्लें की त्या तिगी जाणां भुरग्यांची ती निर्जीव कूड त्या दोऱ्यार उमकोळटाली. कोणी गट काळजाचो ना तर तें दृश्य पळोवंक असाध्य म्हणल्यार बरें आसलें. खिणान खबर गांवार पासरली आनी लोक हजार जालो. मिसा उपरांत ती मिसाचो लोक हांगासर धांवून आयलो. वाड्याच्या गुरकारान ल्हव थोमासाक देगेन आपोवन विचारलें, थोमासा तुवें मिसाक येताना हो रूख आड पडुल्लो पळोवंक नाय गे म्हण. पेद्रून जेजूक 3 फावटी नेगार केलें खंय. आनी हांगासर तोमासाक सुमार 30 जाणांच्या चडीत लोकांनी हेंच सवाल विचारले आनी तोमास नेगार म्हणालो, हांव मिसाक वता म्हणसर तो रूख पडोवना, भविश्या उपरांत पडलो आसतलो. तोमास क्रिस्ताचो पाटलावदारी. तोमास एका निजा देवाक, एकच देव, अमसो देव, नीज देव, त्या देवाक मानसो तोमास. मेल्या उपरांत सरकार ताका कूड आसा म्हूण पातयेवचो. कूड म्हळ्यार ही कूड न्ही, एक जागो, तितली पातयेन देखून मिसा. आनी हो तोमास, कुंगार घेवन आयिल्लो तोमास त्याच जिबेन थंयसर फोट मारता. कित्याक फोट मारता तो जाणा. जर लोकांक कळल्यार त्याच वणींत तोमास पाशार जावन मिसाक गेला म्हूण कळल्यार थंयसर लोक ताका सुखीदार करता. तोमासाक तें दृश्य पळोवंक जायना, लोकांची सवालां फूड करूंक जायनात. त्या भुरग्यांच्या, नेणट्या मुग्ध भुरग्यांच्या आवय बापायचे रड्डे ताच्या कानाक मारता. थंयसर आक्रिस्तांव लोकी जमो जाला, तीं तुका मेळयतात. तोमासाक कितें करचें म्हूण कळना. सांजेर त्या नेणट्या भुरग्यांचें मरणाची रीत, त्या धाकटुल्या धव्या पेटेन नेणटी 13 जाणां भुरगीं मोर्न जावन फाटीं घरा आयिल्लो थोमास मोनो जाता. ताच्या तोंडान चड उलोवणें घुवना. तो एक मौन म्हणल्यार बरें जाता. ताका दुसऱ्या दिसा कामाक वचूंक मौन जायना. ताची मानसीक भलायकी दीस गेल्ले बिगडटा. म्हयन्या भितर तो विशेश पिडेंत म्हणल्यार बरी वळवळटा आनी अखेरेक ताका आस्पत्रेक दाखल करी जाय पडटा. आस्पत्रेच्या खटल्यारी ताजी पिडा बरी जायना, बगार चड बिगडटा आनी अखेरेक तो ह्या जागाक आपोवंक आशयता एक कुमसार जावच्या खातीर. ताका सारकें उलोवंक येना. तरी ह्या जाग थंय पावतस त्या गोद्या रितीन म्हणल्यार बरी ह्या जागाक तो सांगता, सूख वळखता. तो कितें सांगता गे म्हळ्यार त्या जाका लागीं मनांत चिंतून, तोंडांत उसारून आनी वायट आदारून हांवें सडीत पातकां करूं ना, तरी विशेश पातकां म्हज्या तोंड कांय जावनात अशें हांव पातयेतां आनी तें निजी वय. पूण ह्या समाजेंत कितलें गी बरें करूंक म्हाका साद आशिल्लें, हांवें तें बरें करिनासतना जायते चुकी केल्यात फादर, म्हाका समजता आतां. आनी त्या दीस आयतारा हांवें फोट मारिल्ली, हांव चलोवन येताना तो रूख थंयच जाग्यार आशिल्लो. जर हांव कोयतो घेवन घरा वचून पाटी येवन तो रूख खातिरल्यार वेवस्था केल्यार खंडीत तें अर्दें एक वराचें काम जाता. हांव मिसाक पावोवंक शकना म्हणल्यार त्या एका चिंतपान रूख थंयच सोडून पाटी येतना पळया म्हूण हांव मिसाक धांवून आयलो. आनी आज म्हाका खांतोवणी भोगता. हांवें तें वेवस्था करी जाय आशिल्ली. वय तोमास वृत्तेंत इलेक्ट्रिशियन जावन आशिल्लो आनी जर तोमास थंय 5 मिनट रावल्लो तरी ताका सगळे विशय कळटे. रूख पडुल्ले, वायर कट्ट जाल्लें सगळें समजतें आनी तो जाणटो व्यक्ती. तीं 13 जाणां भुरगीं आज जिवांत आसतीं.
तो मस्तू खंतिश्ट जाता आनी ह्या जाका लागीं त्या गोद्या भाशेंत एक सवाल विचारता, फादर म्हाका देव माफ करीत गी, आनी तो तें प्राण सोडता. ताच्या सवालाक जाप मेळना, सवाल सोड न्हू, शायद तें सवाल समाजागत सोड न्हू, तोमास देवाधीन जाता. वय त्या दीस आयतारा देवा लागीं मागोंक तोमास देवाळाक गेल्लो तर तोमास मागतो देवा लागीं. पूण तोमास त्या दीस मिसाक वचनासतना ताजी एक सामाजीक जबाबदारी काळजी समजून त्या रुखाची वेवस्था केल्लो तर आज त्या 3 जाणां नेण्ट्या भुरग्यांच्या जिणयेंत, त्या भुरग्यांच्या कुटमादारांच्या जिणयेंत त्या घडये त्या दीस खुद्द तोमास देव जातो.